मस्त वेळा विचार केलो टाइम टू टाइम म्हणजे त्या वेळारी आमगेलें सेल्फ अवलोकन म्हळ्यार एनालिसीस इवॅल्युएशन म्हणटात. म्हळ्यार केन्ना आमी एक वेळा जर्नी स्टार्ट करताची वयचर पळयतात कितलो पावले कितलो आसा म्हणून. तसो हो एक मार्ग आसा आनी मार्ग आज कशें मार्ग म्हळ्यार जनरल एक स्टार्टींग पॉयंट एंड आनीक पॉयंट. सो आतां साधने बद्दल आशिल्लें तेन्ना आमी टायम टू टायम अशें इवॅल्युएशन करता म्हगेलो प्रोग्रेस कितलो जालें म्हणून. आतां प्रोग्रेस कितलो जालें म्हणून तुमी स्वता असेसमेंट करचें वेगळें आनी गुरून असेसमेंट करचें तें वेगळें. सो दॅट कितें फ्रॉम टायम टू टायम तुमी कशें करता म्हळ्यार त्या वेळार तुमकां लिमिटेशन कसलें आनी आफ्टर 2 months or every month तुमी विचार करचो वेदर यू हॅव ओवरकम दॅट. आनी अशें म्हाका दिसता मसलो कल ताणें तें चेंज जालें ना आनी जो पर्यंत तें तुमीच इनिशिएटीव घेवन चेंज करना तें मुखार वचचें कशें जाता. कसं म्हळ्यार प्रोग्रेस डिले जाता. केलें केल्लें खंय वचना मुखार जल्मा येवंक जाता. आतां प्रश्न आसा मुखार जल्मांत तें फूट जल्मांचें फिफ्थ जल्मांत आमी कशें सपना साध्य करता. सो सेल्फ एनालिसीस केन्ना करताचें आमकां ताजेर खंय जाता म्हळ्यार यू वील बी अवेर बाबा म्हगेलें हें आसा काण घेवका असो गूण अशें परत तें टायम टू टायम तुमकां तें एक हिंट अशें दिता. सो तुमी आतां तें सिस्टम इंट्रोड्यूस करता एक पद्दती ती म्हयन्या एक वेळा 15 दीस वेळारी आतां तुमकां दिसता म्हाका अशें आसा म्हणून तुमी सांगलें अहंकार आसा म्हणून. पळय लोकांक सांगलें आतां तो अहंकार तो लेवल तितलें आसा की उण आसा कितें तें पळयलां की तुमी उण आसा की तितलो आसा तितलो आसा आनी प्रोग्रेस कशी जाताली. नाही दॅट्स वाय आय एम टेलिंग न्ही हें परत आडयत न्ही तुमकां आनी तें तुमी ओवरकम करता. आतां आमी पॉयंट आवट करयता की प्रोबींग क्वेश्चन घालून तुमगेलें काडयत म्हाका हें आसा म्हाका तें आसा अवगूण आसा म्हणून. फायनल तें तुमीच काडका न्ही अवगूण तुमी काण घेवका ताका. आनी अहंकाराचें कारण म्हळ्यार आमगेलें म्हणून कांय ना तो इन्क्लुडींग दीस बॉडी आमगेलें कसं ना तो परत देवाल देणगी घेतली आमगेलें विद्वत आसूं पयशे आसूं हेल्थ आसूं गूड हेल्थ देवाल देणगी घेतली म्हण तुमी ह्या दृश्टिकोनान मुखार प्रोग्रेस करता म्हगेलें म्हणून कांय ना म्हळ्यार अहंकार कसले. केन्ना आय एम झिरो बिग झिरो तेन्ना अहंकार परत थंय येतना म्हणटा ताजे खातीर कसं करता म्हळ्यार उलयतना अंत करतना पुरांत सौम्य हाद्दरी वागका पडटा लोकां लागीं खंय प्रदर्शीत जावं कोणाक मन दुखो न्ही. सो ताजे खातीर आमी हें साधना मार्गान तूं लोकल सपोर्ट जाय आमकां आशिर्वाद जाय. आशिर्वाद कशें मेळटा तुमी थंड करून उलयल्यार मेळटा न्ही तो कसो उलोवप आमी राश घेवचे न्ही. तशें ती गुरूल आशिर्वाद जावका देवाल अनुग्रह जावका मागच्या जल्माचें पुण्य आनी अवसुलें दिव्य प्रेम तें म्हत्वाचें. आनी तो म्हणटा की कोणाक अवसूल दिव्य प्रेम आशिर्वाद लभ जाला तो अत्यंत भाग्यवंत म्हणून. आनी आय एम द वन एमंग दोज फॉर्च्युनेट्स तशें म्हाका भाग्य तें मेळ्ळें आसा. त्या टायमार म्हाका तें तितलें कल्पना येनाशिल्लें म्हळ्यार मरचे शी वॉज एक्चुअली नियरींग द डेथ न्ही तेणें एक दीस म्हणलें आसा म्हगेलो एक दोळ सोरी तूं म्हणून म्हाका दिसता दॅट इज वर्कींग दिसता न्ही इट इज वर्कींग. सो तें आसा आवसबाबसुलें एक प्रेम की आशिर्वाद की आनी एक वेळ आमकां दिसता आवसुलें फॉल्ट हें दिसता बट आमी फॉल्ट धरचे योग्यता आमगेलें ना दबालें फॉल्ट धरचे योग्यता आमगेलें ना गुडुलें फॉल्ट सोदचें आमगेलें योग्यता न्ही आनी आमी तो प्रयत्न करना केन्ना ते प्रयत्न करना. सो सर्वान हें परत पात्र जावकात आवसबाबसूल आशिर्वाद मालगड्यालो आतां उदाहरण जर घेतल्यार आशिर्वाद जिवंत आसतना जावका मेले नंतर जावका आतां पळय साद पळय तुमी कसं करता पळय हांवें आयकलां आतां ते चित्री करनाशें अनुकूल आसुनूची केन्ना कितें करचें आयज करचें फाल्यां करचें परवां करचें
तर प्रत्येकात तांकां दिवस आसा न्ही. आतां बर्थडे म्हणटा खंय सांगतात तुमी? डिफरंट सांगता की एकूच सांगता ती? एकूच सांगता न्ही. तशी मेल्ली तरी ती एकच आसा न्ही. त्याच दिवस करता न्ही ते. केन्ना तरी कोण उपयोग कसो तो. सो इट्स आर सो कॅज्युअल. आमी जर व्हेरी लायटली घेता ती आशिर्वाद कशे प्राप्त जातालो आमकां. सो ते असल मिस्टेक तुमी लायफान तो करनाका ती. सो आजी आमी परत सनातनीय त्या कुंभमेळा निमित्त परत एक स्लोगन तयार झाले, सनातन सनातन म्हणून आम्ही अनाथ नाही म्हणून जालें. अनाथ नाही आम्ही कोण सनात. सो सनातनी तो केन्ना स्ट्रॉंग आसता. तो अनाथ न्ही. ही इज नॉट अलोन. ही इज नॉट वीक. सो त्या भावन तुमगेले का आमी सनातनी हिंदू, सनातन धर्म आमगेलो. वी आर स्ट्रॉंग. आमगेलो धर्म आमगेलो पुरो कॅर घेता म्हणून. सो खंयच्या परिस्थितींत तुमी धांवचे ना जिवनांत. खंयच्या परिस्थितींत तुमी अपसेट जावचे ना. असे प्रसंग आसा की जिवनांत भिल्ल तुमी की धांवन वचचें म्हणून पलायन म्हणटात. ना भिल्लनाच केन्ना. अदर जालना. धांवका म्हणून दिसना. फूड म्हणून दिसना जिवन. दिसलो. दिसता. दिसलें न्ही. आतां दिसना. स्टेबलायज जालें. येवं न्ही तें. मग येवं न्ही. सनातनी म्हणल्यार तरी येवं न्ही. तूं सनातनी होय म्हणे. सनातनी म्हणे येवच कशी मागीर. हा येत मध्ये नाही असं कसं नाही असं बट ते फल नाही येऊ का धैर्य कसं लागतच की पळाय देवान आमकां तांणी लायफ म्हणून दिलें ते धांवन वचचें ना आमकां. धांवन वचचें ना आमकां. तें भोगपाचें आमी कसं नाही असो. आनी वास्तवीक सुख ना दुःख ना दोन्ही ना. ते तुमगेलें कल्पना ती असल्यार सुख ना जाल्यार दुःख. हें पळय मायाच खेळ म्हणटा न्ही. तुमी खंयचेच अवलोकन करनासी. खंयच्या प्रसंगार भिवचे ना तुमी. डोंट रन अवे. धांवन वचनाका ती फेस इट. कित्याक देवान हें पळय आमगेलें प्रारब्ध प्रमाण पळय केलें आसा न्ही. आनी खरो गुरू कोण आसा तो प्रारब्ध भोगचा लायक ताका. कारण कशें की म्हळ्यार ते प्रारब्ध मुखार तुमकां आनी ते फलक येताच. ओन्ली थिंग यू कॅन पोस्टपोन इट. आतां तुमचो मुखार वची जावं की आतां भोगून काड जावं का. आं आतां सर तुमकां जर नाका जाल्यार गुरू तें काडटा जाल्यार तें मुखार भोगचें पडटा. तर तें तुमी चॉयस तुमकां आसा. आतां भोगचें की मुखार जन्मांनी पेंडींग दवरचें. आतां कशें पळय लोन काडला न्ही एक वेळ गेल्या फुडें म्हणटा न्ही तशेंच हें भोग प्रारब्ध आसा न्ही. एक वेळ पुरो वचा आतां भोगून काडया असं एक एटिट्यूड तुमी डेव्हलप करता. तर प्रारब्ध म्हणटा मुखार जन्म व्हरनाकाचे. मुखार घालनाका ती भोगून काडा. सो प्रत्येकाक आमकां प्रारब्धा प्रमाणे सुख दुःख संतती आवसू गुड हजबंड गुड बायल गुड सिस्टर गुड ब्रदर हें पळय आमकां प्रारब्ध बरें मेळटा. सो कोण पुण्य कर्म करता उत्तम कर्म करता ताका संपला परिस्थिती येना न्ही. हे प्रॉब्लेम केन्ना क्रॉप जाता हें कर्मा निमित्त. सो ताजे खातीर आमी म्हणचे कर्म करतना जागृतायेन करा तुमी म्हणून. आनी मनीस कशें करता जाय तशें मना येयलें तशें कर्म करता. आनी मागीर केन्ना व्हेन इट कम्स टू फेसींग द प्रॉब्लम त्या कर्माचें फल केन्ना भोगचें येता तेन्ना तो मागीर नाका कुरकुरे परा करता. तशें ना तें. सो तुमी तें फल जावचे पयलींच विचार कर. आतां पळय एक झाड रोयता पळय की न्ही तें जायना म्हणून काडून उडयता हें प्रयोजन ना की कशें की एक जालें तें फल उपयोग ना तशेंच तुमी कशें करा तें कर्म करतना विचार करा हें कर्म केल्यार म्हाका भोगचें पडचें मग. तेन्ना तुमी कोणाक वायट की अन्याय की चिटींग की अहिंसा हें कशें तुमी करनाचें. सो आमगेलें सनातन धर्म म्हण तुमी आतां आमी परत सनातनी म्हण. सो सनातनी म्हण नंतर कोणी अनाथ नाही कोणी एकलो ना आमगेलो टुपोर आसच. ताका वसुदैव कुटुंबकम म्हणटा आमी. कसं म्हणटा ती वसुदैव कुटुंबकम. आतां सनातन धर्म आमकां एक लेसन शिकयता खंयचे म्हळ्यार तुमी सबंद कुटुंब वसुदैव कुटुंबक म्हूण करा. हें सनातन धर्माचें एक पाठ आमकां खंयचो वसुदैव. कोण सांगता सनातन धर्म. आतां तुमी सनातनी म्हणटा ती हें कन्सेप्ट तुमगेलो उरका खंयचो वसुदैव. आतां तुमगेलें ना तें
भाव भयणीची वटेनाची खंय नाही आमकां हे सर्कलांत आमी पळयता आमी आनी तुमी कशें साध्य करून घेताचे. आतां कशें की हांगा बसून पीस ऑफ मायंड म्हणटा तें शाश्वत न्ही. आमकां कशें जावं म्हळ्यार हें तुमी प्रॅक्टिकली इम्प्लिमेंट हाडटा तें जावं आमकां. घरचे एक 4 लोक जाल्यार तुमी एक कुटुंब म्हणून उरनाची आनी इतल्या लोकांक कशें घेवन वताले तुमी. हें बऱ्या लोकांक हें प्रॉब्लम आसा. दॅट्स वाय आय एम टेलिंग. तुमी खंय आशिल्ले पळय थंय आनीक टू सम एक्सटेंट थंय तुमगेलें हें जाता आसा तें स्टॅग्नेशन म्हणटा ती. आनी म्हणटा ती स्टॅग्नेशन इज डेथ म्हण. स्टॅग्नेशन इज इक्वलंट टू डेथ. तुमी प्रोग्रेस करता तर प्रोग्रेस जायना जाल्यार तुमी कितले वर्स कसलें केलें तें आदी प्रयोजन ना. आनी गुरू पळयता वता की तुमगेलें तशें आसा म्हणून आनी गुरू इज ऑल्सो हेल्पलेस. तुमी तें काण घेना जाल्यार सो सर्वांक सूख मेळका हें तुमगेलें एटिट्यूड उरता. कशें न्ही सर्व सुखी जावं. सर्वे जना सुखिनो भवन्तु. सर्व लोकांक आरोग्य जावका. सर्व लोकांक सुख मेळका. तो म्हणटा की रोगी निरोगी जावं, दुःखी सुखमय जावं हें पण आमी प्रार्थना करता. तें कळ्ळें तुमकां. सो एक म्हळ्यार सनातन धर्म आमकां एक पाठ की ताजें सार कशें की म्हळ्यार वसुदेव कुटुंबकम म्हळ्यार सर्व म्हगेले कुटुंबाचे सदस्य. ती भावना आसा की फ्रँकली यू टेल मी. ना जायना तें. इट्स नॉट हॅपनिंग. हेंची फॅमिली म्हणून आनीक ना म्हूण म्हाका तेंची वाट दिवची. 10 लोक तुमी एक फॅमिली म्हणून एक मतान वचनाची देन वॉट यू आर गोइंग टू अचीव. हिंदू धर्माचं सांगू आम्ही वसुदेव कुटुंबकम नाही माय क्वेश्चन इज आता मी एक कुटुंब म्हणून वागता अशें की कशें यू टेक दिस सॅम्पल मागीर तें भायर वचें. तेच म्हणते आतां हांव रिपिटेडली हांव कसं म्हणटा म्हळ्यार मातशें 10 लोक तुमी आनी खबर ना एक मत ना तेन्ना तुमी वसुदेव कुटुंब म्हणून कशें वताले. हे एक अभिप्राय ना. एक जणान केन्ना हें करनाची तागेलें हाण सांगता तागेलें ताण सांगतें वॉट इट इंडिकेट्स. सो एक तुमकां स्टंबलिंग ब्लॉक कशें की म्हळ्यार हांगा अनलेस तुमी यू आयर्न आउट द डिफरन्सीस मॅडम तुम्हाला पुरा लक्ष उरता तें तुमी कशी आम्ही आता कसकी अन्याय करता आम्ही तांगेला तो नाची ना जाल्यार तो आमकां अन्याय करता तेन्ना ताका आमी सांगचें ना तूं अन्याय केला त्या नाही. आता कशें जाता एकल्यान सपोजींग अन्याय केलें ओके न्ही तें तुमगेलें एक एटिट्यूड आसा तुगेलें तें फ्रेमवर्क कशें आसा म्हणून शंकराचार्यान पळय कशें केलें एकनाथान पळय ताणें कितले वेळ ताका भ्रश्ट केलें ते की तो म्हणालो हय हांव शुद्ध जालो म्हूण म्हाका 100 वेळा गंगा स्नान करचें अवघड म्हण आतां तुमकां तें येना न्ही तुमकांच कितें सो दॅट्स वाय आय एम टेलिंग. आतां पळय आयकता न्ही तुमी तुमगेले कसले गुण येना की तुमी घरच्या लोकां लागीं समज वागनात न्ही आनी लोकां लागीं कशें तुमी वॉट यू आर गोइंग टू अचीव. ना हांव म्हणते नाही तर मार न्ही आनीक मार म्हणटा हें नाल्यार हांगा मार म्हणटा ताका बेजारत मागीर मार म्हळ्यार आय एम टेलिंग यू हें परत हें करता न्ही हांव एक्सपेरिमेंट केलें सांगता तुमकां. हांव खाली एक ड्राय फिलॉसॉफी न्ही हांवें एक्चुअली हांव कसं प्रॅक्टीस केलें कितलें कोपिस्ट ते हांव नाही तुगेलें हें आसा पळय एक सिंपल एक एग्जांपल सांगता. एक दिवस आमगेलो एक कोलीग आयलो एकदम हें जावंक न्हू हॉट टेम्पर्ड आसून आयलो तूं कसो म्हळें अशें तशें म्हण ताका भितर आपयलें बस म्हळें. हांव कसो उलोवचें केन्ना तूं कसो दूद दिवं की म्हळें वच म्हणालो. द वे ही केम तो हॅमरिंग करता म्हाका गुस्सा आनी ही हॅड द रिजन म्हळ्यार कोण ताका लावन दिलें. दीस ऑल्सो आय न्यू बट हांवें म्हगेलें एटिट्यूड तो आयलो म्हणून हांव त्याच पळय केन्ना भायर राबोवचें उलय केन्ना भितर यो फर्स्ट भितर आपयलें तो कूल डावन जालो. तशें मस्त हांव एग्जांपल पळयलें म्हणून तुमी अशें प्रॅक्टीस करता म्हणून हांव खाली थेरेटिकली फिलॉसॉफिकली सांगचें न्ही
प्रॅक्टिकल हांव सांगता तसं मस्त हांव प्रॅक्टीस केलें. सो दॅट्स वाय एम टेलिंग तुमचें टेम्परामेंट तुमगेलें बरें आसता तें. आनी फायनल एक लक्षात दवरला तें ताणें तशी कर्म केलें ताका बाउन्स जाता खंय न्ही तें सामकें गजाल्याक खंय केलें एक तुमकां एक मारलें आशिल्लें विनाकारण तुका एक मान ताणें तुगेलें मन दुखयल्यार खंय वता तें. सो बेसिकली कोणालें मन दुखोवनाकाची काया वाचा मन खंयच्या दुखोवच्या वचनाका. गलतीत लोकांक तुमी वट्ट वचचो प्रयत्न करता कोणाक सोडचे प्रयत्न करा. आनी एक प्रॅक्टिकल आनी एक हांव सांगता आमगेलें वेहिकल आशिल्लें तेन्ना शांतमुगम सलगोत्सव आमी कोणाक सोडचें नाशिल्लें. 10 लोक भितर बसल्यार 10 लोक भायर राबता आशिल्ले आमी येता म्हणून. वट्ट लोकांक गुरू वट्ट वचका म्हण आसता न्ही कशें तरी करून गेलो. इवन हांव पळय 5 लोकां मदीं हांव अशें बसता आशिल्लो. कारण कशें म्हळ्यार सोडची इजी वट्ट लोकांक हेल्थ इम्पॉर्टंट आसता तें तुमगेलें जायना म्हणटा. आतां तुमी एक हें पळोवन कसं साधन करता ती आनी ताका बेजाचें कसलें मेळना. अनलेस जो पर्यंत तुमी ग्रुपाचे एक पार्ट म्हणून जायना ती तुमी कसलेंय केलें तें कितें काउंट जायना. तुमी 10 वर्स न्ही 10 लक्ष 50 लक्ष खर्च केलें कितें प्रयोजन. सेकंड आमगे हिंदू धर्म आमकां आनी एक लेसन दिता की ताजें समरी कशें की म्हळ्यार भोगाक्यंत त्याग वैज म्हणून कसलें भोगाक्यंत त्याग म्हणजे तुमगेलें जिवन भोगमय आनी त्यागमय जावका. सॅक्रिफायस म्हणटा सॅक्रिफायस. कारण अशें की स्वार्थी केन्ना तुमी स्वार्थ जातात की तो स्वार्थी खंयचो मनीस आसा तो परलं कल्याण करूं शकना. तो स्वार्थी कोणाला बरेपण करता की साध्यच की जायना. सो तुमी स्वार्थी जावं नाकाचे. तुमकां कसं जाय त्याग हें त्याग आमगेलें मंत्र जावका. सॅक्रिफायस म्हणटा न्ही ते मंत्र. आज पळय भोगी लोकांक कोण उडगास काडना. कोण काडला की उडगास तो पळय एन्जॉय करून गेलो कोण म्हणना ती कसं त्याग माळ येता गेलो. बरी चक्रवर्ती आनीक म्हणटा कर्नाल म्हणटा दान सोड कर्नाल. हरिश्चंद्र सत्यालता हरिश्चंद्रा येता आमगेलें कोण काडटा की पळय आमगेल्या पुर्वजां कोंकणी काडटा. सो हाजेर एक तुमकां शिकता कसं की म्हळ्यार म्हणटा की एक म्हणलें आसा वांटून खाया म्हणून खंय करा वांटून खाया म्हणून. आमी कसं शिकयता तितून एकलो खा कोणाक दिवं नाका. आनी तांकां एक 2 दिल्यार म्हणटा हें तुका तें ताका म्हणून तें आमगेलें मनांत येता तेच बऱ्याक येवनी. सो वांटून काडा. आनी आनीक हातूं आमी एड करचें आतां हे पॉयंट हातूं कसं की म्हळ्यार लोकांक दिवन कसं आसता तें तुमी भोग करा म्हणून खंय करा. त्याग करून कसं आसता पळय तें तुमी भोग करा म्हणून. मस्त उदाहरण आमी पळयलें संत तुकाराम तेगेलें जिवनांत तें पिक्चरां पळयलें आमी. ते चडून सुमार आसा बुकेल म्हणून कोण की कब्ब दिता म्हळ्यार शुगर केन तुमी पळयलें आसता न्ही ते इतलें घरा घेवन मदीं चडून पळय मातशें लागता तें पळय एकलो दिता वता तो ताका आपणाक चडून आयलें ना तें. तशें आमी हांगा संत लोकांक पुरा पळयलें 2 रोट आसा 3 रोट आसा एकलो येता घेवन वता आनी एकले कडेन सूण येता आनी कोण येता हाका कसं ना थंय देवन कडेन उदक पिता. सो असल वृत्ती आमगे लागीं येवका कसं की म्हळ्यार सर्व लोकांक दिवन कसं आसता तें तूं स्विकार कर तें तूं भोग कर. तिसरा संग्रहाक्यंत त्याग दिवचें आसता पळय तातूंत सूख पावका. खंयच्या तातूंत संग्रहांत सूख न्ही एक्युमुलेशनांत सूख न्ही दिवच्यांत सूख मेळटा आमकां. दान करच्यांत दान धर्मांत आमकां सूख प्राप्त जावका. म्हणून ऋग्वेद आमकां कसं म्हणटा म्हळ्यार कोण संग्रह कोण एकलो जेवता पळय तो व्हड पापी म्हणून. ताजे खातीर तुमी वांटून खाया कसं आसता तें तर लोकांक मेळ्ळो. एकलो चोर महापापी कृष्णान जाल्यार तें भगवद्गीतान तें मेळ्ळें आसा. थर्ड पॉयंट जालें. अनेक आमकां उपदेश दिता सनातन धर्म. तो म्हणटा 100 वांट्यान कमया 100 हातान कमया 1000 वांट्यान दान करा. खंय करा 100 हातान कमाया आनी 1000 वांट्यान तुमी दान करा. पण आमकां कसं शिकयता की म्हळ्यार उदार भावना सनातन धर्म आमकां कसं शिकयता की म्हळ्यार संकुचित प्रवृत्ती न्ही
ब्रॉड माइंडेडनेस हे आमी शिकण हें आचरणांत तूं हाडका अंदमान पडून छेची आनी कृष्ण परमात्मान भगवद्गीतांत अर्जुना म्हळें कसं की म्हळ्यार नगेलांत कोण सर्वांक पळयता सर्वांक आमी खंय पळोवका कृष्णालांत पळोवका कोण नगेलांत तो इनमी लोकांक पळयता आनी सर्व लोकां मध्ये सर्वत्र म्हाका कोण पळयता कळ्ळें तुमकां सर्वांक आमी तागेले मध्य पळोवका आनी ताका सर्वांत पळोवका तेन्ना तुमकां आनी हे प्रश्न येना न्ही कोणाक नेग्लेक्ट करचे कोणाक हें करचे प्रश्न ते तुमी पळयनाचे ताका आनी म्हाका जायना तागेलें एग्रीमेंट जालें खंय हांगा हें तसो परत फिलींग घेवं न्ही हे कृष्ण परमात्मा स्वता सांगता आसा म्हूण ताका शरण लोकांनी म्हणल्या वरी दयाचे अशें म्हणटात धर्माचें मूल म्हूण आनी ते दये धर्मद मूल वय्या म्हणटात सो प्राणी दया आसूं मनुष्य दया आसूं सर्व वेळ तुमी दया भाव तुमकां लागीं उरका सो जे वास्तवीक मनशाक तागेल्या प्रारब्धा प्रमाणे सुख दुःख येताच दुःख आयलें तेन्ना तुमकां एटिट्यूड कशें आसता नॉर्मल इतलो परत करून कसांनी फायदो मग ताणें कांय केलें ना आराम आसा म्हूण म्हणटात केन्ना दुःख येता कश्ट येता आमकां सूट जाता देवा विरुद्ध उलोवच्याक की कंप्लेंट देवान अशें करलें आशिल्लें देवान तशें करलें आशिल्लें म्हाका तशें जालें आसा हांव फेस केलें बायलान गेलें तेन्ना तुका तशें जावच न्हय म्हूण बेश्ट हय सहन जायना तो परत हय बट सहन करता पडटा जालें न्ही तें रियलिटी वी हॅव टू एक्सेप्ट इट सुलभ ना तें तितलें सुलभ ना बट आय एम टेलिंग यू सो ताका आमी कसं करता की म्हळ्यार हें दुःख आयलें तेन्ना एक्सेप्ट करता सूख आयलें सुद्दां एक्सेप्ट करता आनी मनशान कसं करता प्रामाणीक उरका ते कसं प्रॉब्लेम आयलें देवाल करतात आमी जप तप आनी कसं आराधना लोकसेवा कसं म्हणना परत करता आमी इतलो आसून एक कोळ परिहार जायना तें तेन्ना थोडो लोक येता गुरूक सांगलें हें करचें जायना आनी लोकांक कसं करतालो म्हणून उलयत जाल्यार तशें आसाचें रामाक वालीन म्हण काय तुगेले बायल सीता तुका रक्षण करता गेला सुगरी वाल बाबा कसं कसं रक्षण दित तूं आनी पळय लॉजिकली पळयलें सुगरीवाल म्हणटा करेक्ट आसा कोण ते वालीन कित्याक वालीले बायल सुगरीव अपहरण करून येत न्ही आतां तो कशें टोंट मारता म्हण तुगेले तुका सीताक रक्षण करना आनी तो बाबा म्हणटा हो कसं तुका रक्षण दितालो म्हूण तेन्ना वयशें दिसता म्हण सुख दुःख समान म्हणटा पळय ते दुःख सुद्दां परमात्म्याले अनुग्रह घेवका काय म्हण घेवका हें कश्ट परमात्म्याले अनुग्रह दुःख परमात्म्याले अनुग्रह कितें कितें ना गोड आसलें मात्र गोड आसल्यार नाका फेल जालें की देवाले अनुग्रह म्हणटा फेल जालें की देवाले अनुग्रह उणी मार्क्स मेळटा की देवाले अनुग्रह पण देवाला खेळतो सो सुखान दुखान तितली इजी ना कडलें म्हण केन्ना तें खावन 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 मार खावन खावन केन्ना तेन्ना तें येता तसं फिलींग येता बट इनिशियली हय ना वास्तवीक दोन्ही तुगेले कल्पना ती सुख दुःख म्हणटा पळय हय हय आतां कशें आसा तें प्रारब्ध ताका 2-3 एंगल आसा नॉर्मली तुगेलें प्रारब्ध तूं भोगता पडटा काडचें जायना जाल्यार गुरू देव आमी एक्सपेक्ट करचें जायना तांकां मनायलें जाता आनी येदोळ फर्स्ट हांव म्हळें गुरू नॉर्मली तें काडना कसो जालें म्हळ्यार तो मुखार वचका आनी गुरू चर्चान तूं नरसिंह लायल्या मुखार तीस वचपाक काडलेली म्हूण एकच न्ही तें मागीर आतां हें कळ्ळें कसं करता की म्हळ्यार ट्रेन आशिल्लें तें बर्थ डेट तुमी रियल डेट घाल्यार कळ्ळें एडमिशन 1 वर्स वता लेट 1 वर्स वता
म्हगेले 11/5 मेन जल्म आयला जुलै 11 जुलै म्हगेले जाल्यार बर्थ एक्चुअली जाल्लें 11/5 एक वर्स वच म्हणून कसं गेले 2 म्हयने म्हाका गेले तुम बरें जाता आशिल्लें म्हगेलें एक वर्स उरलें आं रिटायरमेंट तें व्हड न्ही हांव पयलें आयलें 8 वर्स पयलें सोडून आयलां बट तें नंतर न्ही बट एंट्री अर्ली जाली न्ही तुगेली एंट्री वगी जाली न्ही मागीर तें आमकां मागीर तेन्ना हांव तें कॅल्क्युलेट जर केलें आसलें न्ही हें सोडचे विचार करता आशिल्लो आतां फायदोच जालो तो म्हाका वगी गेले ना एक वर्स म्हाका बेगीन सर्वत ना वॉट आय एम टेलिंग इज हें सुख दुःख म्हणटा पळय वास्तवीक कशें नासता हे परमात्मा लिला म्हणून एक्सेप्ट करता आनी तांचो बेजार करचें ना हसत तुमी आनी दी म्हणका देवाक आशिल्लें काड म्हणटा तें दी म्हणटा तशें कोण देवाले मागना ती मग कुंतेन एक मागील तशें हांव रिपिटेडली सांगलें ते म्हणटा तूं देवा बच्च आसल्यार रे आमकां कश्टच दी सुखांत तूं आमगे लुटो आसलेले रे दुखांत आमगे लुटो आसा सूख जर पावना हांव वता म्हणटा तूं नाका आमकां कश्ट आसूं सो आमकां सुख दुख इम्पॉर्टंट न्ही देव इम्पॉर्टंट आमकां कोण इम्पॉर्टंट गुरू स्टेटस इम्पॉर्टंट न्ही आमकां तसोच तुमी एक भावना एक एप्रोच तुमी डेवलप करता सो नॉर्मली आमी दुख्ख आयले तेन्ना देवाक एब्यूज करताची कंडेम करताची तशें कर न्ही तो दरिद्र देवभाव म्हणटा ती तशी दरिद्र चोच देवाल रूप म्हणून तांकां सेव करता प्रॉब्लम कोण आसा तांकां प्रॉब्लम आमी सहानुभूती दाखोवता सो आजी आवसो देवी समान देवी आवसो समान देवीक आमी वेळा मस्त वेळा आवसो म्हणटा ती आवसो कुलस्वामीन आनी आवसूक आमी देवी स्वरूप मानना ती बट मानका आमी सो तुगेली शक्ती कशी जाता की म्हळ्यार सुर्याल प्रकाशान प्रकट जाता खंय कशें प्रकट जाता सुर्याल प्रकाशान तूं ती शक्ती प्रकट जाता आनी प्रत्येक जिवांत ती प्राणरूपेण संस्थिता शक्तिरूपेण संस्थिता देवी सो सर्व चैतन्य सर्व प्राण परत देवीचें रूप आनी सर्व प्राणीक ती देव नियंत्रण करता जन्माक घालतलो कोण आमकां आवस सो कोण जन्माक घालता ते नियंत्रण करता ते पळयता म्हूण हांव केन्ना रिपिटेडली म्हणचें सर्व लोकांना आवसुले अनुग्रहाक प्राप्त जावका जिवंत आसतना दुखोवचें ना सेव करची मरणोत्तर तांगेलो दिवस कसो आसता तें टायमार करचें आजीचें एग्जाम्पल दिलें हांवें कितले लोक आसना मन आयले तशें करतात ते करचें न्ही तशें करून कोण प्रयोजन ना तें करचें कितें तुमी करना सुबुरचें बेटर आतां बरें मनशाक केन्ना अवश्य आशिल्लें तेन्ना पयशांची गरज आसता नाजाल्या तेन्ना म्हाका नाका म्हणटा सो एक म्हाका कशें दिसता आतां देव भरपूर दिता म्हाका जाय आशिल्लें तेन्ना तें तूं दिलें ना आतां म्हाका नाका म्हण सांगता तशें न्ही हांव म्हणटा केन्ना म्हळ्यार मनशाचें फिलींग येता म्हाका केन्ना जाय आशिल्लें म्हाका मेळ्ळें आनी केन्ना म्हाका नाका तो देव दिता आसा म्हण देवचां परीक्षा करता आसा तुमकां अवश्य आशिल्लें तेन्ना ताणें दिलें ना तें नाका म्हणून सर दिता एनिवे सर्व प्राणी देव नियंत्रण करता सर्व लोकांल मन नियंत्रण करता सर्व लोकांल प्राण नियंत्रण देव करता सो आजी आमी कसं एक सुख दुःख भोगता आसता जिवनांत ते जीवन भर फुल्ल येना तें लायफ लॉंग न्ही हें सूख जालें तेका लायफ लॉंग न्ही तुमी अनुभव केला आसतलो सूख आशिल्लें दुःख आयलें दुःख आशिल्लें सूख आयलें हें एक सायकल हां आतां दुःख जालें तेका शाश्वत न्ही एक पिरियड आसा तें तुमी मनांत घट्टी करता हें येता म्हणून आनी म्हाका सांगिल्लें न्ही तुमकां अर्जुनान कृष्णाक सांगलें काय एक सेंटेन्स बरोवन दी म्हणून ताणें म्हणलें काय टायम पास जाता म्हणून कितें ब्युटिफूल पळय मार्मीक वयतात कश्ट आयलें तकी पास जाता सूख आयलें तकी पास जाता हें सूख शाश्वत न्ही धन्याक आन्सर एकच मेळ्ळी टायम इज द सोल्युशन टायम इज द आन्सर सो आदी हे धन लाभ संपत्ती लाभ ऐश्वर्य कीर्ती लाभ इम्पॉर्टंट नाही तो महत्व नाही आमकां आत्मलाभ म्हणटा ते इम्पॉर्टंट खंयचे लाभ इम्पॉर्टंट तुमकां
सर्वांत तुम्ही आता हजार कॉन्सन्ट्रेट करता खंयचे आत्मलाभ दाखवा म्हाका आत्मसंपत्ती म्हणजे संपत्ती तुम्ही डेव्हलप करता आणि इतर संपत्ती शाश्वत नाही ती ही आत्मसंपत्ती म्हणतात तुमकां मागशी येत जन्मजन्म कोणाक हात लावचे ना ही संपत्ती तशी नाही कोणी लूट करता कोणी मान उडयत तुमकां पेपरार लिहिलं बघता आम्ही बापेन चेडूमा मारचे चेडूमान बापे मारचे बहिणीन ताक मारचे बायलेन ताक मारचे आस्तिक तर दोन बायल असले तर काय एक बायल चेडू अनेक हाक मारचे पेपर चेंज आसा सांसानी विषय मोबायलाच्यान तूं डिलेट आसा मोबायल यूज करनाक म्हणून सुसायड टीव्ही ऑफ कर म्हणल्यार सुसायड डिलीट पळय तुमी इनवेरिएबली एक स्टेटमेंट केस पेपर येता सो आधी आत्मलाभा खातीर तुमी पुरा प्रयत्न करता सर्व लोकांना आणि आम्ही ते अभ्युदय पाथ म्हणतात ही मुखार वचचे प्रयत्न करता त्या अभ्युदय पाथार वचत असले तुमकां संस्काराची गरज आसा खंयची गरज आसा उत्तम संस्कार आणि हे संस्कार सत्संगात तुमचे उत्तम संस्कार प्राप्त जातात आज म्हाका दिसता आमी अशें बशिल्ले निमित्त कितले आमगेले डाउट्स परत क्लियर जाले कशी वचका म्हणून एक वाट मेळटा वचनासतना कितके विशय आमकां आतां करता येता खंयच्या मार्गार वचका म्हणून आमकां कळटा कशे संस्कार मल्टिप्लाय करता डेव्हलप करता हे परत विचार येता ताजे खातीर संस्कार तुमी डेव्हलप करता चेडूवांवर उत्तम संस्कार घाला तुमी चेडू म्हण न्ही आमगेले कोण कोण आमगेले कॉन्टेक्ट येता पळय भाव असो भयणी असो प्रयत्न आमगेले कचके ना की तो तागेला सोडेल तर परत तुम्ही सक्सेस जात म्हणना आता गुरु मस्त प्रयत्न करता लोकांना चेंज जावचे म्हणून लोक चेंज जायना केन्ना प्राप्त जात पळय पयसो प्रॉब्लेम सॉल्व जाले तर कसले इंट्रस्ट उरना पर्यंत व्हड आयकल्या वरी करता द्यायला वरी करता मागीर काम जाले नंतर तो सही येना ते विशय वेगळो सो संस्कार स्ट्रॉंग करा तुम्ही संस्कार जर उत्तम असले तुमगेले व्यक्तित्व उत्तम आसलेली निर्माण जाता ताजे खातीर सत्संग जावका म्हणटा तें सो हें पुरा प्राप्ती जावचे खातीर गुरु मुखांतर आमकां उपदेश जावका ज्ञान अमूल्य निधी म्हणटा तें ज्ञान नॉलेज इज पॉवर म्हणटा आमी काय म्हणटा तें नॉलेज इज पॉवर आतां हें पुरा तुमगेलो प्रॉब्लम ड्यू टू इग्नोरन्स तुमी आयज डिस्कशन केलें पळय दुःख सुख हें तो पुरो आसा पळय ते खंयचे खातीर आतां इगो म्हळें तें अज्ञाना खातीर हांव कोणें नाही म्हण तुमकां तस न्ही हें अज्ञान न्ही हांव म्हणचें हें अज्ञान तूं म्हणचें ज्ञान म्हण तुमी कसं म्हणका तूं म्हणका सद्दाने कसं म्हणटा म्हळ्यार तूं म्हणटा आनी अहंकारी कसं म्हणटा म्हळ्यार हांव म्हण सो तुमी आतां एटिट्यूड कशी करता म्हळ्यार परत देवा तुगेलें तूं दिल्लें तूं हर म्हाका नाके पळय हांव म्हणलें रिड्यूस करता सो ज्ञान तत्समान आशिल्लें वॅल्युएबल आनी शुद्ध वस्तू खंयचें ना हें कोण सांगलें कृष्ण परमात्मान भगवद्गीता सांगलें ज्ञानांत तितलें अमूल्य ज्ञानांत तितलें सुपिरियर शुद्ध आनी खंयचेंच ना म्हण आनी खंयचें शुद्ध न्ही आमगेलें हे प्रपंचांत ना बरें आतां हें ज्ञान कशें प्राप्त करचें कसं म्हणलें ताणें ज्ञाना कितलें मही सदृशम ज्ञाना कितलं पवित्र वस्तू खंयचें ना हांव आतां ज्ञान कशें प्राप्त करचें एक म्हळ्यार शास्त्र मुलका शास्त्र अभ्यास करता आमी शास्त्रांत आमकां बरे विचार मेळटा खंयचे ज्ञाना संबंद दुसरा गुरू वयर विश्वास गुरू वयर विश्वास आतां गुरू जर मेळत ताका शास्त्राचें म्हत्व ना केन्ना गुरू कोणाक ना पळय तेन्ना ताका शास्त्र ताणें आदार घेवका कित्याक पयल्या लोकांक कशें गुरू मेळना न्ही सो बेसिकली कोणाक गुरू ना ताणें शास्त्र मेन गुरू तांगेल्या शब्दांत विश्वास आनी थर्ड आमगेलें पुरा नियंत्रण दवरता खावचें जेवचें पिवचें पुरा फिजिकल एक्टिविटीज करता आसतना पळय तो आमी कंट्रोल्ड वे करता खाता बशें न्ही दुबेरूच काडटा बशें न्ही डिसिप्लिन एवरीथिंग डिसिप्लिनींग युअर ऑर्गन्स आमगेले ऑर्गन्स आसता पळय ताका डिसिप्लिन करता ते वयतलेर खा म्हणटा जेव म्हणटा पळय ते टेम्प्ट जाता तें परत बंद करता आमी ते खंयचें टेम्पटेशन यू हॅव टू ओवरकम हें पुरो आवश्यक आसा सो तुमी अभ्यास करा एक म्हळ्यार शास्त्र
आणि गुरु मेळल्यानंतर गुरु प्रत्येक शब्द शास्त्र आणि शास्त्र जावका म्हण गुरुले काय केलं पुरो आता हांव कसं केलें की म्हळ्यार फक्त गुरु वट्ट आसपाचें हांव खंयचे समाधी खंयचे हें परत करचें नाशिल्लें कित्याक गुरू ताचो पावर आसा कसं न्ही करनासी तेका जस्ट ताणें गुरू जर संतुश्ट जालो सेवन म्हणना कित्याक सेवा म्हणल्यार आमकां व्हडपण दिता हांव गुरू सेवा केली म्हणाली आमकां व्हडपण दिता तें आमी तें सेवा म्हणना बिहेवियर म्हणटा हाडना आमकां बिहेवियर गुरू जर प्रसन्न जाता तेन्ना सर्वस्व तो अनुग्रह करता खंयच्या प्रकार तुमकां कठीण साधन जावका म्हणना सो त्या गुरू अनुग्रहाक आमी प्राप्त जावका गुरू अनुग्रह प्राप्त जावचो आसल्यार हें परत तुमगेलें वचका स्टार्टिंग आमी तेंच केलें आनीक तुमगेलें दिसून येता म्हण सो ह्या जो पर्यंत वचना ह्या पर्यंत गुरूक दिसना तेन्ना तुमी ओके बट हें दिसना तुमी आनीक अशुद्ध आसा म्हण तें भावना सो आज आमगेलें प्रायमरी कन्सर्न कशें की म्हळ्यार गुरू कृपाक पात्र जावका आमी खंय जावका गुरू कृपाक पात्र जावका आनी गुरू कृपाक जर पात्र जर जाल्यार खंयचें साधन ताका नाका कुंडलिनी जागृती अष्टांग योगा हें परत कसं नाका आनी हांव रिपिटेडली म्हणटा हांव कसं केलें ना सांगेल तितलें आयकलां तें म्हणना म्हगेलें व्हडच सीख जाता सांगेल पुरो आयकलां म्हणना खंय तरी हांव चुकलो आसतलो बट टू द बेस्ट ऑफ माय नॉलेज हांव पुरो प्रयत्न केलें गुरुजीन सांगचें म्हण गुरू प्रसन्न जाल्लो आसा सो गुरू प्रसाद तोच ज्ञान प्रसाद गुरू प्रसाद वशकत आसा आनी गुरू प्रसाद जर ताका ज्ञान मेळना तें एक शक्ती आमकां ही शक्ती गुरू लायक उरका आध्यात्मीक शक्ती उरका तेन्ना तें ज्ञान आमकां प्राप्त जाता आनी हांगा तुमगेले भावना एक्शन हें पर इम्पॉर्टंट न्ही इम्पॉर्टंट कशें की म्हळ्यार ताका विश्वास आनी गुरू कशें करता म्हळ्यार खाली ताका म्हणलें आसा गुरू तुमकां अनुग्रह करता ताणें कांय करनाशी दृश्ट घाल्यार पुरकें स्पर्श अनेक मेथड थर्ड आनी कसं तरी दिवचें अनेक म्हळ्यार गुरून येवं जाल्यार पुरो गेल्यार बरें जावचें म्हण जाता ताका बरें ताणें कशें करता म्हणना तें तुमकां कळना सो ताका मना जर जाल्यार हागेलें बरें जावं हागेलें कल्याण जावं खंय गुरूला विचार आयला पुरो सेकंड गुरू दृश्ट पडल्या पुरो थर्ड तो कसं तरी दिता तुमकां अशें दीज आर डिफरंट मेथड्स कळ्ळें स्पर्श हें तें संकल्प दृश्टी आनी खंयच्या प्रत्यक्ष रुपान दिवचें हें गुरू अनुग्रह परत प्राप्त जाता सो ताजे खातीर गुरून कशें दिवका म्हणना वचर म्हणल्यार पुरो एक तशें न्ही कशें तरी दिया म्हणून बसताची जर दिवचें आसल्यार गुरू दिता कळ्ळें ताका सांगता म्हणना तें डिमांड करता म्हणना तुमी तो सांगता वचर म्हणून कळ्ळें नाजाल्यार गुरू म्हणटा तें काण घेवन वचचें पुरो म्हणून ताच्यान परत जाता तें काम जाल्यार आमकां कशें परत हें घेवन अट्रेक्शन जालें प्रसाद मेळता कसं वचपी कुंकुम प्रसाद जायना खावचा मेळटा ताका खंय तरी खावका ताका घेवन देवाल पण ते लायकी खंय तरी तें प्रसाद म्हणटा फिलींग हें प्रसाद म्हणटा पलीकडल्यान कर तेन्ना गुरून जर सांगलें वचरें म्हळ्यार तो विश्वास येना ताका सादी पुरो लोकांन धर्मिश्ट जावका म्हणलें हांवें संस्कार जावका ताका शास्त्र गुरू हें आमी एक्सेप्ट करता ताजे खातीर तें आमी अवलोकन केलें त्यागान मनीस सोड जाता बलिदान सॅक्रिफायस करता देवा खातीर कितल्या लोकांना अर्पण केल्लो आसा प्राण ताच्यान तो होड जाता सो हाजे निमित्त तुमी धर्मेश जाताची हे धर्माक एक तुमगेलें एक उच्च शक्ती केन्ना मेळटा म्हळ्यार हें परत जावका तेन्ना तुमगेली भक्ती निश्चिम जाता स्ट्रॉंग भक्ती जाता निश्चिम भक्ती जाता आनी निश्चिम भक्ती जावची आसल्यार तुमी पुरा त्याग करता म्हगेलें मेळून कसलो उरना म्हणून बलिचक्रवर्तीन कशें केलें पळय पुरो दिवन सोडलें ताका ते म्हणटा की कितले दिता पळय तितले भितर येता म्हूण वास्तवीक खंय तें 5 दिल्यार 10 येता आमकां भितर 10 दिल्यार 20 येता हे म्हगेलो एक अनुभव आमकां कितके वेळ मेळटा हें आमकां कशें करचें देवा म्हूण बरें तूं दिवचें आसल्यार ते विनियोग आमकां दाखय असं म्हणून वगबगी खर्च करता न्ही बरें व्हड गाडी घेतली एक वर्सा चेंज केली आनी कशें विचार तें आमकां नाका कित्याक आमी तें सांज दोन पळयलें ना आमकां तेंच पुरो सांज दोन कशें केलें पळय तें पुरो आतां वर्स करता त्या करून तरी एक मिनिमम जावका न्ही
म्हण देवाला इतलं म्हणतं देवाने आम देवची पुरो इधर म्हण पडावे एक वेळ अशी कल्पना येतं देवा केन द्यायशन तू दिल ना आत्मा कशी त्यानं कसं दिता पण आम्ही देवा म्हणते नाही एक मनशाक येऊनच तसं विचार येतात तर देवान दिल्या री तुम्ही एक लक्षात दवरा कितले घ्या तुम्ही विनियोग कशी करची पडे तर म्हाका प्रश्न तो असा आता आमी विनियोग कशी करचो म्हणून नेक्स्ट टाइम आयले तेन्ना तुमगेले तें परत चेंज जावं कळ्ळें तें कसं कसं म्हणून पडे इवॅल्युएशन करता तुमी आतां एनिवे आता एक फर्स्ट कशी म्हणटा पळय मंथली टेस्ट मागीर ते रिड्यूस केलें क्वार्टरली कशें म्हण आतां फर्स्ट टेस्ट आमी एक वीकली घ्या मुखार आठवड्यान तुमी परत खंयचे खंयचे उण जालें खंयचे खंयचे आसा परत एक सांगता नाल्यार हें कुसकें अनलेस यू आर अवेर ऑफ युअर ओन लिमिटेशन तेन्ना तुमी करेक्शन करून घेना की म्हण मागीर कळ्ळें की नाही बेस्ट जावं का म्हणटा जाता न्ही तुका जाता तस न्ही तें न्ही कॉन्फिडन्स नाही वन हांव म्हणटा जालें तें कॉन्फिडन्स तुगेलो आसा पळय जाल्यार हांव म्हणटा कशें बेस्ट विचार घेवन बसचें आनी कळकात हें जायना आमकां जाय केल्लें जावं आतां तूं केन्ना मनायलें तुका डिले कसो नासता तूं कोण आड येता कारण कोण आड येना म्हणलें आड येना तुमच्या आड येवचें केलें तुमी आमगेले विचार आड येता फाल्यां पळय करें आज नाका फाल्यां नाका कोण आमी ठरयता न्ही तें तुमी डिसायड करता जाता न्ही जाता की ना हांव सांगेलें जाता की ना जावं का जावं का म्हण परलोका जावं का न्ही आमदाराला इतलें म्हणटा आमकां संदेला परलोका देवा दिता म्हण आनी देव दिवचाका बसला न्ही खाली घेवचा देव बसील ना देव दिवचाका बसला आतां मातशी तें नगराजालें उदाहरणां म्हटल्यार लग्नाक थोडे पळय घेतल्या आमी आनी मातशी ब्राह्मणाले संपत्ती ब्राह्मण भट न्ही सदाचारी कोण आसा धर्मनिश्ठ कोण आसा संग्रह बुद्धी कोण नासता सात्विक कोण ब्राह्मण आसा तशी कृष्ण ब्राह्मण प्रिय आनी तो म्हणटा ब्राह्मणाला तुमी अपराध क्षम करा तांगेलें धन घेवं नाका ती तांगेली संपत्ती आमकां नाका आनी तो म्हणटा हांव भारी जागृत तेन्ना ब्राह्मणाक 3 वेळ नमस्कार करता तांगेले ते गूण आसता तांगेले कित्याक ब्राह्मणाचो मंत्र म्हळ्यार देव वश जाता आज एक ब्राह्मणाचो मंत्र पळया तुमी तो मंत्र म्हणटाना कितले मेळटा दी इतले मेळटा केन्ना खंयचे विचार आसता आनी ब्राह्मण पळयन कशें आसता म्हळ्यार तुमी दक्षिण दिली किरवंटी घालून वच पळय नाशिल्लो तो हांव पळयलें एटलिस्ट हांव सीन देव कसंतर दिलें म्हणून काल पयले एकल्यान म्हाका म्हणलें आमगेलो भटमामा शास्त्री म्हळ्यार तो केन्ना पळयना म्हण इतलें तितलें तें आनी इतलें न्ही प्रत्येक आतां तो म्हणटा फंक्शन श्राद्ध म्हळें कल्पना दिता कसले करता कशें करता ताका इम्पॉर्टन्स धर्म म्हळें ताजी कल्पना दिता तो तशें आज कितले लोक भट दितात तेन्ना आमकां देव कशें म्हूण दिसता आनी तसोच ते ब्राह्मण ते क्वॉलिटी सर्व लोकां लागीं येवका सो हें पुरा कृष्णान उपदेश केला ब्राह्मण अपराध केलो की कसं करनाकात तुमी तागेलें धन आनी हें करनाकाची ब्राह्मणाची संपत्ती तांगे लागीं व्हर म्हणून आतां एक वेळ बलरामाक हांगा येवका म्हणून दिसता का व्रजभूमी गोकुल बाल्यवस्थेन न्ही तांगेली कृष्ण आनी बलराम बलभद्र थंय आयली न्ही सुकुमार म्हणटा परीक्षित राजा बलभद्राक म्हळ्यार बलरामाक कशें दिसलें की बापय नंद आवसो यशोदा मैया ते पळोवका म्हूण ताणें इच्छेन रथांत बसून द्वारकाच्यान हांगा आयला खंय नंदकुला गोकुल म्हणटा न्ही गोकुलाक येता आसा ह्या वटेन खंय जालें की म्हळ्यार गांवचे लोक आसा पळय बलराम आनी कृष्ण कितके वर्स जालें आनी हो चोर येता म्हूण गेलो आयलो ना
बलराम कृष्णा पडलो का म्हणून ब्रजवासी कोणाच पडलं गोपी सगळे दिवस खेळतल नाही बाता लोट त्यांनी आता नांदायला कशी करता 1 मिनिट तांगेला वियोग जायना आशिल्लो हे नॅचरल पळय केन्ना म्हणून वाट राखता आसता पाप मस्त वर्स गेले आयले नाच्यान आणि कृष्ण कळ गोकुल गेले त्यांना वापस आयल ना एक विचित्र पळय कृष्णाला झोपर आसन आता लागल हे पळय आमगे दुःख काही नाही खंय की सान आसन पाप खंयच्यान वरून खंय की घालणे तसं बसता काय लायकी ना छान असतात दोन तर कसं प्रॉब्लेम पडले आता आवस बापसल सुख ना खंय की दल मायला खंय की वरून घालणे ಎಂಡಪುಸನ್ ತಾನು ತಗಲ್ ಕತ್ತರ್ ಕಸನ್ನ ಕೇಳನ ಧರ್ಮ ಕತ್ತರ ಕೇಳನ ಲೋಕ ಕತ್ತರ ಕೇಳ सांग आपल्या पुरात उचकटलीत झाल्या ती आणि कारण बलराम येऊची पळयतात त्यांनी ऐकला येईल कृष्णा येईल ना भारी खुशी जात ना आनंद तुंदेल म्हणताने त्या कालिंगण करतात पुरा प्रेमान किलकेवत आयला मोठे खेळले लोक नाही त्या परा गोप गपी परा आलिंगन करतात बलराम येऊन नाव सुख यशोदाक नंदराजाक नमस्कार करता पायदट गेले त्यांना आशीर्वाद कोण ताका अभिनंदन करतात खुशी जात तांकां पुतान गेलो मत्सो सांगायला अंताक म्हणटा ती कोणाक पुताक आवस बापूस यशोदानी नंद तू जगदीश्वरात जालात अण्ण न्ही तो जगदीश्वर जाला तुगेल भाव कृष्ण ताका वट्ट मेळून आमगेल सदा रक्षण कर आवस बापूस मागता आसाचे तू आनी कृष्ण तुगेल भाव आमगे निरंतर रक्षण करता उरा म्हण ताका मांडलेर बसून घेतलो कोणाक बलराम म्हण म्हणटा पळय गांवांक राज जालें तेका आवसक पोत तो कितलो व्हड ताका पोत म्हणटा राजा म्हणना मंत्री म्हणना गड्डे असं मंत्री म्हणना पुता म्हणटा कसले आसो एज्युकेशन कसलें आसो पयशे कसले आसो पुता म्हणटा दुवेक दुवो म्हणटा ताका मांडलेर बसून घेताची आणि आनंदाश्रू एकदम भायर येता एकदम पोरात लागले मस्तकाल पळय पडटा तेन्ना मागीर बलराम पळय मालगड कोण आसा नमस्कार करता ताणूं पळय मालगड आशिल्लो पळय थोडे एज पळय आसता ती आनी धाकलो कोण आसाची लागेल तिनसान ताका नमस्कार करताची ते व्हड मनीस म्हूण कळ्ळ्यात तांकां कोणा बलरामानी कृष्ण सादाने म्हूण पळय कळ्ळें आनी तांच्या वयकांत वयोमानांत पळय परस्पर सांगेल कसं नास पळय आदर भाव पळय प्रकट करताचे आणि गोपाल पळय हांगेलो वता कोणा लागीं गोपाल बलराम सेकंड म्हणटाले पळय हात धुंगन पळय तांकां हें करून घेताचे उबे कुशलो पळय म्हणटाले थोडे जोक्स करताचे विनोद संभाशण आनी मागीर बलराम टायर्ड जाला म्हण ताका पळय बसकार येताची आणि कमलेन भगवान श्री कृष्ण समस्त भोग स्वर्ग मोक्ष त्याज केले गोपालक तागेले येताचे म्हणजे कृष्णा खातीर परत त्याग केलो तांणी कोणा खातीर कृष्णा खातीर परत सोडून आयले तांणी आयकलें न्ही चेडणां सोडून आयले दूध पिवचे चेडा सोडून आयले बामणां सोडून आयले आवसून वापस सोडून आयले कृष्णा खातीर तशेंच ते कृष्णाले समस्त भोग पर केले गोपाल बलरामाला येताचे आणि बलराम तांगेले बघ प्रश्न विचारता तो पुरा हागे प्रश्न विचारताचे गदगदीच कंठ जाता कमी तांकां पेंच उलगास येता कोणाले कृष्णाला आनी बलरामाला बलराम तांगेले बघ कुशल प्रश्न विचारता संत प्रश्न करताचे कोणाले बलरामाक ते बलरामा यादव कोल न्ही थंयसर यादव कोल ते वसुदेव म्हळ्यार कृष्णाचो बापाय आनी आमगे रिलेशन परत शेमर आसा की कशें आनी आतां तुमी तुमगेले बायल चेडो म्हणटा सुखान संस्कार करतात संसार करता आसल्याची आमगेलो उलग आसत की तुमकां परवडटा आशिल्लें कितले वर्स गॅप पडला आतां तुमी व्हड जाल्याची राज्य जाल्याची चक्रवर्ती जाल्याची सुखान संसार बायल चडून जाल्याची आमगेलो उलगास केन्ना तरी की म्हूण मुखार म्हणटा ती तुमी केले 1-2 उपकार न्ही आमकां तो दुश्ट पापी कंसाले संवार केला तुमी
हे आमकां एक सौभाग्याचे विषय ना ते कंसालान आमकां जीवन कश्ट आशिल्लें. तर व्हड उपकार आमगे वयर केला तुमी आनी तुमी तुमगेलो आमगेलो पुरा बळगाक रक्षण दिलें तेन्ना कितलो पयलो आपत आयलो आमकां गोकुलांत ताजें तुमी रक्षण दिलें. इतलें न्हय, अनेक शत्रू लोकांक तुवें संवार केल्लो आसा आनी आमकां रक्षण दिवन आनंदान दवरलें आसा. आनी आतां तुमी आनंदान सुरक्षीत समुद्रामध्ये द्वारकांत वास करता आसात म्हणटा द्वारकाधीश म्हणटा न्ही, समुद्रांत आसता थंय वास करता आसात. सुखमर्स म्हणटा परीक्षित राजा भगवान बलराम दर्शनान आनी तागेलो प्रेमपूर्ण दृश्टी वतना ते सहज ते कित्याक म्हळ्यार संत आसतना आमगेलें एक रिलेशन आसता पळय दोस्ती ते केन्ना आतां पळय नॉर्मली हांव पळयलें प्रायमरी शाळे आशिल्ले दोस्त आसा पळय ते हायस्कुला कॉलेज बघ जास्त उलयना ते बालमित्र कसं म्हणटा पळय तें मागीर हें अडल्टान जालें तेन्ना तितलें येना ते उडक आसतात तांकां तागेले प्रेम स्पर्श परत ताका एट्रॅक्ट जाता कोण बलरामाक आनी ताणें हसत हसत म्हणटा ती बलरामा गांवच्या लोकांक प्राणवल्लभ आशिल्लो कृष्ण आराम आसती गांवच्या लोकांक वल्लभ म्हळ्यार पयलो लोक ताका लायक करता न्ही आराम आसकी केन्ना तरी ताका आमगेलो उडक आसता ते हांव बापूय तिकीन तो तागेलो तितलो थंय आसा सगळे दीस आमगेलो उरता आशिल्लो. आतां पळय एक कसलो एक भावना आसा पळय हें प्रेम पडबत तांगेलें कळ्ळें. आमगेलें केन्ना तरी उडक आसत की ताका केन्ना तरी तो एकवळपणे हांव दर्शन येतलो की हांव म्हणटा आसतना हांव सोड केला न्ही आनी क्वेश्चन मार्क पडटात एकवळपणे येता की तो हांवसले दर्शन घेवच्याक. महाभाव कृष्ण परमात्मा महाभाव तो पॉवरफुल आमी केल्ले तेन्ना ताका सेवा आसा पळय तो उडकास काडटा आमी केल्ले सर्व साम ताका केला न्ही सर्व दिलें ताका आमगेलो उडकास करता आसता की तो बलभद्रा तुगोत आसा बलरामा आमगेल्या लोकांक सोडचें म्हळ्यार भारी कश्ट जायना आनी कृष्णा खातीर आमी परत सोडलें बायल चेडून सोडलें घर सोडलें दार सोडलें आवय बापूय पुरा सोडलें जाल्यार तांकां सांगनाशिल्लो हांव गेलो कितलो दूख आसा पळय आनी तो आमी सर्वस्व ताका दिलें आनी ताणें क्षण मात्र आमकां कोणाक सांगनाशें आमकां परत सोडून गेला. हांव बापूय सोडलें सुलभ न्ही जाल्यार आमी सोडलें हागेले कशें जाल्यार तो आमकां कांय नाशें करून घेवन पुरा सोडून गेलो आमकां आनी तें बंधन आमगेलें कट करून उडयलें न्ही ताणें देवान इतलो परत आमी तागेलें प्रेम केलें इतलो परत तागेलें हें केलें जाल्यार ताका कांय नाशें ताणें काडून उडयलें. जाय जाल्यार आमी ताका राबयत आशिल्ले धरून घेवन खंय वच आशिल्लो तो आमकां जाय जाल्यार ताका बंधन करता आशिल्लें आमी ब्लॉक करता आशिल्ले जाल्यार तो आनी हांव तुमकां ऋणी जाल्याची तुमगेलो उपकार केन्ना विसरना आनी बेगीत म्हणून गेला फटी सांगून ताणें कसं म्हणची म्हणाली तुमकां हांव विसरना आनी तुमगेलो उपकार मस्त केले हांगा परत सांगता गोपी ते गांवच्या लोकांक अशें म्हणून बंडल मारून ताणें आनी आमकां वयर पार करून गेलो आनी तेन्ना थांब गेलो म्हणून अशें पण आमकां अट्रॅक्शन गोडी उलोवंक घेवन शुगर कोटेड पिल म्हणटा न्ही परत गोड उलोवंक गोड गोड उतर उलयलें ताणें आनी असल मनशा वयर कोणी तरी विश्वास दवरीत की आतां म्हणून खंयची बायल मनीस कोणें विश्वास दवर न्ही कपटी वयली अशें म्हणटा कोणी तरी विश्वास दवरता की हाका वयली इतलो गोड उलयता तो की परत लोकांक विश्वास दवर तशें उलयता एक्चुअली दवर न्ही तागेलें मोडी तशें आशिल्लें हातल्यार परत एट्रॅक्ट जाता तशें ताणें पळयल्यार पुरो आशिल्लें काय तें एट्रॅक्शन आशिल्लें आतां मुडगास काडलेलें एट्रॅक्शन आसा ताका पळयलें ना आमी कृष्ण म्हणना परत लोक हांसता परत लोकांचो स्वभाव चेंज जाता तशें एक एट्रॅक्शन आसा. तर आनीक गोपी म्हणटा काय आनी मलाच परत उलयता ती बलरामा आमी कोणी हडले लोक म्हळ्यार अज्ञानी म्हणटा न्ही इग्नोरंट लोक आमी आमकां सगळें गोतना आनी ताणें उलयलें पळय आमी बिलीव केलें गोड गोड उलयता मधुर ताणें कसं सांगलें पळय आमी बिलीव केलें जाल्यार तो चतूर आशिल्लो नगराचे स्त्री चंचल
आनी कृतज्ञ नाशिल्ले ते नमकां नाच म्हणून आमकां मांकड केलें म्हणून ते नमकां नाचात. तो खंय थंय गेला पळय द्वारकांत ते कोण नमकां नाका म्हणून आमकां हाडले लोकांक तांकां मांकड केलें म्हणून तसं म्हणून तो म्हणटा कडे कित्याक गांवचे लोक परत बदलून सोडटाले दे आर नॉलेजेबल ताका बिलीव करनाचे आनी हक्क तांकां मोस करचें ना म्हणून आमकां केलें म्हणून थंय भायर पडटा गेले केलें म्हणून ते म्हणटा कोण दुसरेच म्हणटा आनी केलें म्हणटा कोण जाल्यार कशें जालें हसत हसत एक वर दोळे समगेले हे करून घेवन पुरा तागेलें प्रेमवश जाता आशिल्लें व्याकूल जाता आशिल्लें आनी पुरो ताका अर्पण करून घेता आशिल्लें पुरो बायल मनीस ताणें पळयल्यार पुरो आशिल्लें हातल्यार पुरो तागेलें येवन पडता आशिल्लें तशें पुरो करतलो आशिल्लें. तेन्ना आनी केलें गोपीक म्हणटा काय हें पळय आयकून कशें करचें आसा आमी म्हूण हें पळय नाकाता ही कथा पळय आमकां नाकाता कशें दाखय म्हळ्यार दुसरें कशें तरी हें तागेलें उलोवचें नाका बंद करा म्हूण मोस केल्लो पुरता ते मोस उलोवचा बशीन आमी आनी उडगास काडटा नाका सांगलें हें पळय बंद करा दुसरे टॉपीक आसल्यार म्हणटाले क्रिकेट नाका दुसरें कशें तें उलयता म्हण तें कशें उलयता म्हण म्हण कृष्णा बद्दल तशें कोप आयला तांकां हें टॉपीक नाका दुसरें कशें तरी उलयता म्हण आनी केलें म्हणटा काय एक अभिप्राय ती कशें म्हळ्यार आमी नाशाचो जीवन काडटा आसल्यार तो काडटा आसल्यार तो नाश आमी कसो जीवन काडलें हें एक इम्पॉर्टंट तो नाश आमी तशी काडलें आतां आमकां तो केन्ना नाका आमकां तो चाक केन्ना आमी नाका आमकां तो कसो जाय आमी तो अशें जीवन काडना अशें ते गोपी पळय उलयता आसतना प्रियतम इतलो आसा मनांत गेलें ना भायल्यान म्हणटा पळय हांव चडलो मारता कळ्ळें मनांत न्हय तें बाह्य दृश्टीत आहे मनांत पाप म्हणटा तिकडे तशें अशें पळय उलयताची जाल्यार ते गोपी प्रियतम आशिल्ले कृष्णाले हांसू तेच प्रमाणे ताणें उलोवचें गोड उत्तर तेतो हाडी तागेलें सुंदर दृश्टी ताणें तेलचें तागेलें प्रेम आलिंगन हावभाव तो परत स्मरण करून रडचा लागता हितून पुन्हा उलयलें शेवट कशें म्हळ्यार एकदम रडचा लागता उदरगार म्हणटा पळय हांव कशें एक्चुअली आमी पळय रे हांव कोपान एक माते कडेन रडटा आपणान तशें करलें तशेंच आनी परत उलयलें रिलेशन आत्म रिलेशन सांगा आत्म रिलेशन आशिल्लें तेन्ना दैहिक फिजिकल आमी उलयता ती बाह्य इंटरनली तशें दे डोंट मीन वॉट दे से आतां एक्चुअली दे डोंट मीन ताणें पळय म्हळ्यार कशें की उद्देगार म्हणलें ताणें हें न्ही म्हण हाका पळयलें नंतर सूट जालें तें नाल्यार बगे आशिल्लें तें बरोबर पळयलें नंतर परत उडकास आयलें तांकां हो आनीक मोस करता आयला आमकां परीक्षित राजा सुकुमारशी म्हणटा ती बलराम सुद्दां भारी चतूर आशिल्लो काय गोड उलोवन सांत्वन करून गेलां पळय समाधान केलें काय तांकां थंय आडकुच आशिल्लो बलरामाक आनी श्री कृष्णालें पेटयलें संदेश तांकां दिता ताजें समाधान जाता कृष्णान एक संदेश दिला तांकां ते सांगता आतां पळय कृष्णान सांगलें म्हळ्यार पुरो समाधान जालें थंयतलें म्हणटा कृष्णान तुमकां एक संदेश दिला अशा प्रकार तेन्ना वसंत ऋतू चैत्र वैशाख म्हयन्याचे पिरियड तो थंय आशिल्लो तेन्ना तो रात्रभर गोपिकाश्री उरता यमुना नदी उपवन यमुना नदीच्या पर्वताची पयलीं तें हें करता आशिल्लें न्ही जलक्रिडा पुरा तशी ताका तें नृत्य आसलें तागेलें नृत्य आसलें दांड्या ताजे खातीर बलभद्र म्हळ्यार बलरामाक घेवन परत थंय वचत गोपी विहार करतात पर्वताचे थंय परत वचून वारुणी मधु म्हणटा परत लोक स्विकार करताची गोपी पर हांगर परत चरित्र गुणगान करतात बलराम कृष्णालें कितलेंय केलें तें कितल्यांक कळूं बलरामाक तें मधुपान करून तिके हें म्हणटा न्ही अमल म्हणटात तशें संचार करता आसा गळ्यांत वैजयंती माला कर्णांत कुंडल अशी शोभायमान तागेलें रूप बलरामालें सर्वशक्ती संपन्नाचे बलराम
जलक्रीडाक यमुनाक आव्हान करता, यमुना नदीक यो म्हणून जाल्यार यमुना कसं करता म्हळ्यार हो मदमत्त जालो म्हण याना म्हणटा, ताका लादून उल्लंघन करता. तेन्ना बलराम कोप येता, हलायुध घेवन तो म्हणटा तो वचकी ना म्हण. हें काडून तशें तिका टेंपरेचर उणें जालें. हलायुध आसलें घेतलें तशें तें ताणून घेतलें तिका आनी म्हणटा हे पापिश्टी यमुना, हांव जल क्रिडाक तूं आपयलें आनी तूं म्हगे लादून तिरस्कार केलो, म्हगे लायलो ना तूं शेषाचारी म्हणजे तुगेलो बुद्धी ना. तूं मात्रेची हलायुध अगर भाग 100 तुंडान तूं कट करून उडयत म्हण यमुना नदीक, पीस पीस करून उडयत म्हणून एक गर्जन करता. कारण बलराम अशी भेटता येता म्हळ्यार उच्चार करता ती भिली आनी ताका पांय पडटा यमुना नदी आनी प्रार्थना करता देवा तशें करनाका म्हण. यमुना म्हणटा महाभाव बलरामा, तुगेलो पराक्रम म्हाका विसरून गेलो ना हांव तितलो पावरफूल म्हण. म्हळ्यार एक वेळ तशें जाता कळ्ळें, एक वेळान विसरता न्ही मनशाले, कळ्ळें जागृत जाता कळ्ळें हांव कोण म्हण. तशें आमी विसरलो तुगेलो पराक्रम. हे जगतपती खाली तुगेलो एक अंश आशिल्लो शेष संबंध भोव हाजेर भार घेता आनी तूं कशें आसतलो, तुगेलो एक अंश तो नाग, तो संबंध हें घेता आनी तूं कितलो पावरफूल आसतलो. हे देवा तुगेलो सामर्थ्याक आनी खंयचे कंपेरिजन ना. तूं परम ऐश्वर्यशाली, तुगेलो निजो स्वरूप कसो म्हणून गोतनाशें अपराध केला. तूं कोण म्हणून स्वरूप कल्पना करनाशें अपराध केला याना म्हूण सांगता हांवें. जाल्यार जावंक गेलें तें देवा सर्वस्वरूप भक्तवत्सला हांव शरण आयला म्हण यमुना नदी म्हणटा आनी म्हगेलें चूक क्षम कर का देवा. आनी म्हगेलें परत कसं नाच पळय तपस हांव केलें साधना तें एक्सेप्ट कर आनी म्हगेलो अपराध मान्य कर अशें म्हणटा गेल्यार प्रार्थना करता. यमुना नदीर प्रार्थना एक्सेप्ट केलें कोण बलरामान, ते क्षम करता आनी तिका ಒಟ್ಟು क्रीड करता. गोपिका आसतली पळय ಒಟ್ಟು जल क्रीड करताची यथेच्छेच्यानी जल क्रीड करून घेवन भायर येता आनी वर्णान पेटयल्ले कांतीदेवी म्हळ्यार वर्णदेवान कांतीदेवी मुखांतर ताका निलांबर हो पितांबरी तो निलांबरी तांगेले वस्त्र. बलभद्रपली कोण निलांबरी आनी हो पितांबरी. निलांबर ताका अमूल्य आभरण पुरा अर्पण करता. कोण ती कांतीदेवी कोण पेटयले वर्णान पेटयले. बलराम निलांबर धारण करता, हांगा बैल बंगार मंगलाची म्हळ्यार माला पुरा अलंकृत भूषणान इंद्राले ऐरावत बर आशिल्ले एका हस्तीवर बसला. सो अनंतवीर आशिल्लो बलराम वीर पराक्रम अशें सूचन करता म्हणून यमुना नदी तागेले ते हलास पळय नेगेल म्हणटा न्ही कशें तांचे अट्रॅक्ट केले पळय तेच वाटेर भोंवतास खंय ताका ताणें कशें तें अशें केलें पळय तशेंच भोंवतास खंय तें आतां दिसता खंय तें ताका डायरेक्शन. आतां आमी हय न्हय म्हणटा पळय हें हय तेच थंय भोंवता आसा. ब्रजभाशेन आशिल्लो गोपीने माधुर्य तांगेले बेडग बिन्नान म्हणटा न्ही बलरामाल मन पुरा अपहरण केलें. मस्त दिवस तर थंय उरला आनी इतलो समय गेलो ताका उडक आसना. आतां ब्रजान तूं इतलो दिवस काडलो म्हणून उडक आसना. हे प्रकार बलराम ब्रजान तूं सुमार दिवस वास करता.